घडला तेजेर पयलीं सावन कशें कितें आशिल्लें तें म्हणजे ती वाट ती तुमचे कडेन पावलेली ना म्हाका ते कांय खबर ना पूण डिपार्टमेंटाचे जागे प्रोटेक्ट करपाक जाय म्हाका दिसता तितून भितर कितें जाल्लें म्हाका खबर ना हांव 3 वर्सां पावर मिनिस्टर आशिल्लो हो इश्यू म्हाजे कडेन तेन्ना व्हडलोसो येवंक नाशिल्लो कित्याक म्हज्या पयलीं मिलीन नाशिल्लो सो तेणी जर वाट बी केली जाल्यार म्हाका खबर ना सो म्हाका ते लक्षांत आतां येना पूण खंयचे तरी डिपार्टमेंटा कडल्यान वाट वचप तें सारकें न्ही ताका सायडीन वाट करून दिवपाक जाता गव्हर्मेंट परमिशन घेवन पूण इलिगली दुरी बी मोडून वाट करप हें सारकें न्ही अशें म्हाका दिसता एक एमएलएन अधिकारीक समज अशें धमकी दिवप जाल्यार तुमकां दिसता हे करेक्ट अशें ना हांवें तो व्हिडिओ पळोवंक ना पूण कितें आतां संकल्प खूब आसता बरें मे बी तेंचे भितर वाद जाल्लो आसा आमचो काशीनाथ बाबी मातसो टेम्पराचो मनीस आसता न्ही सो तेंचे कितें वाद जाल्लो आसता पूण नॉर्मली संकल्प इज कूल कितें जाल्यार म्हाका एक्झॅक्ट खबर ना पूण एमएलएन धमकी दिवप एमएलए म्हणल्यार कोण की लेजिस्लेटिव्ह मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आनी लोक तेजे वांगडा आसता आमच्या वांगडा कशें आसता सो थोड्यो गोश्टी लोकां खातीर करूंक पडटा पूण सपोज जो दाखयता ते भशेन जर ते आसा ताका तोडगो ऑनरेबल सीएम आनी ऑनरेबल पावर मिनिस्टर काडटलो सर काशीनाथ काम करता ते सारखे करता काशीनाथ काम करता ते काशीनाथ काम करता सारकें करता आतां पळय ताका हांवें वाचूंक ना तेजी ऑर्डर आतां ऑर्डर दुसरी चेंज जाला तेजे उलोवन कितें फायदो आतां तेजेर ऑर्डर ना तो जे काम करीत तुमकां दिसता की सारकें सारकें आशिल्लें पळय हांव जर सांगता पळय हो कसो करतालो तेजेर हांव कमेंट करना इलेक्शन डिपार्टमेंट मिनिस्टर आसतना हांवें देखून तशी केबल कट करपाक लायल्या कारण कितें जाला पळय केबल वयले ते इंटरनेट जाय आमच्या मतदारसंघात देखून हांव सांगता आतां रोल करून एक पोलाचेर 10 जाण दवरता तर इलेक्ट्रिकल काम करून जावना आनी ते कशें काम करप लायट गेले जाल्यार कशें काम करप तेणी सो म्हाका दिसता ज्यो गोश्टी ज्यो सीएमानूय सांगला सुदीनूय सांगता आनी काशीनाथ बाब करतलो इट शूड रेग्युलेट पयशे एक वाड जालो पूण एटलिस्ट तो केबल सारकी आसपाक जाय तो आख्खे पोलाचो पळय पणजे केदे व्हडले घोस आहा तो इलेक्ट्रीक पोलूच दिसना तो कितें पोल घालो दिसता केबलाचो म्हाका दिसता त्यो गोश्टी केल्या ना केल्या तेजें उलोवप ना आज केबल ऑपरेटर म्हणजे जे इंटरनेट सर्वीस प्रोवायडर खूब जाल्या आनी तेंचे भितर कॉम्पिटिशन जाला सो म्हाका दिसता ऑनरेबल सीएमान एक रेट फिक्स करपाक जाय इंटरनेट केबलाक एक सिंगल ते एरियाक सिंगल केबल व्हडलो वयल्यान आनी तांकां सगळ्यांक कनेक्शन दिवपाची आनी डिस्ट्रिब्यूट करून सगळ्याक जर एरिया दिले आतां तेच घरा कडेन हेजे सायडीन 300 रुपया 200 रुपया वांटोवण्यो जाल्या सो एकटो आपणाचो केबल ओडीत रावता सो सुदीन बाबान करप वा सीएमान करप वा कोणें करप म्हाका खबर ना पूण डिवायड करून हो एरिया सपोज ही 50 घरां आसा ह्यो सिंगल केबल वयलो रेट फिक्स केली आनी हे रेटीन सगळ्यांक येवपाचें कनेक्शनां जाल्यार तुमी 10 जण सर्वीस प्रोवायडर 10 जण 50 घरां 20 जण सर्वीस प्रोवायडर भायर व्हरता भायर खंय व्हरतले ते सो म्हाका सिस्टम आमीच करपाक जाय सिस्टमा भितर सीएमान पयलीं सांगलां की अंडरग्रावंड केबल तेजे व्हरतलो पूण ताका टायम लागतलो आतां देखून ओवरहेड देखून वयलो जाल्यार एक सिंगल केबलाचेर ते जे कोण डबल ट्रिबल हांवें ते चालू केलें तेन्ना आसतना मागीर कोवीड येयलें आनी सगळी गोश्टी फुडें गेल्यो हांवें तांकां म्हजे कडेन येयलें तेन्ना सो तांकां सांगलें तुमी एक सर्वीस तुमचे भितर कॉम्पिटिशन नाका तुमी रेट फिक्स करा तुजें कनेक्शन जर तुका जो कंज्युमर आहा 300 रुपया तुजें इंटरनेट केबल प्लस तुजी टीव्ही आनी हें फिक्स करा आनी ही 50 घरां एकटो दितलो फुडली 50 घरां तो दितलो 50 घरां तशें करून ते करपाक जाय नाजाल्यार ती 50 घरां 10 जाण केबल व्हरता आनी केबल कोणाचो गव्हर्मेंटाचेर फोनाचेर हेजेर व्हरता कित्याचेर पोलाचेर व्हरता सो तो केबल मागीर डॅमेज जाता व्हडलो म्हण काय ना ते व्हडले रोल घालता आनी ते दवरता सो इट इज डिफिकल्ट सो म्हाका दिसता एक सिस्टम ऑनरेबल सीएमान करपाक जाय की अशें इतले ऑपरेटर जाले आतां इतले बँडविड्थ जाले आतां इतले लोक जाल्ले आसा सो ते कॉम्पिटिशनाचे भितर आपणाचें कॉम्पिटिशन करता तें सोड पूण लोकांक तेजो फायदो फायना आनी डिपार्टमेंटाक त्रास कित्याक ते केबल आसतना शिडी देखून लावपाक जावना सो ताका दिसता म्हाका ऑनरेबल सीएमान वयरूच एकूच केबल व्हरून तांकां सेपरेट एरिया दिवपाक जाय ते हांवें तेन्ना 2000 हांव जेन्ना पावर मिनिस्टर जालो ते चालू केलें पूण मागीर कोवीड जालें म्हूण हांवें ते सोडून दिलें ऑपरेटर हाडपाक जाय तांकां एक सिंगल केबलाचेर एक मनशाक ही 50 घरां तूं सर्वीस कर ती 50 तूं सर्वीस कर तूं 100 कर अशें करून ते डिवायड केले जाल्यार एकूच केबलाचेर हे जे बंचिंग जाता तें बंद जातलें अशें म्हाका दिसता ओके पेंडिंग कित्याक उरलें ते इतले वर्सां कित्याक ना पेंडिंग उडोवना न्ही तुका सांगता हांवें चालू केल्लो न्ही 2019 हांव जेन्ना पावर मिनिस्टर जालो तूं विचार मग तांकां केबलवाल्याक आनी तांकां आपयल्लें आनी हांवें हें सोल्युशन सांगलें तुमी करना जाल्यार हांव कट करता म्हणलें पण नंतर कोवीड येयल्या मागीर एरियाज कित्याक भरूंक ना तर एरियाज तरी भरपाक ते रिकवरी करपाक जाय आतां एरियाज कोणाची आहा कशी कळटा तो केबल आयडेंटिफाय करूं शकता कोणाची केबल आहा ते आतां काडटा तेन्ना धांवन येता ते आमचे म्हण नाल्यार खंय आयडेंटिफाय जाता कोणाचो केबल सर आनीक गजाल दामू नायक जेन्ना सान प्रेसिडेंट जाला तो खुर्साड्यार 2-3 फावटी येवन गेलो आनी तेंच्या वांगडा तुमी दिसोना ना अशी दामू नायक आमचो गोंयचो प्रेसिडेंट तो येवंक शकता केन्ना थंय वचूंक शकता तशें कितें जातलें आमचो मनीस करचो आनी दामू नायक म्हणल्यार आमचो न्ही दामू नायक म्हणल्यार येता खुर्साड्यार येता
बरें कामां करता बीजेपी आनी स्ट्रॉंग करपाक येता वेलकम तो पण सर तुम्ही आमदार असून थंय तेज्यावर दिसना काय ना, आमदार असले म्हणून आमदार पळय मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली सेपरेट पार्टी पॉलिटिक्स सेपरेट सिस्टी भितर आमकां सांगता की पॉलिटिक्स जी आसा पार्टी भितर ही पार्टीची पॉलिटिक्स एक गोष्ट जाली तशें जशें आमी लेजिस्लेटिव्ह मेंबर पार्टी आनी ते आमी वांगडा आसता न्ही आमकां दामू येयला म्हणून केला दामू बरें म्हाजे खातीर काम करता आनी काम करपा जाय तेणें चड काम करपा जाय फाटीं म्हाजे 700 मतांनी हांव येयल्लो आतां दामू येयला एक 5,000 मतां आनी येवपाक जाय अशें म्हाका दिसता दामून ताचे खातीर चड काम करपा म्हाजे खातीर पण फाटली दामू करया तो हांव काम करता रे त्याने सांगलें दामूचे प्रश्न विचारले न्ही दामू बाब येता आमच्या मतदारसंघान आमी वेलकम म्हणटा ताका आनी स्ट्रॉंग करपा जाय पार्टी कोण तर भायर सरल्या म्हाका लागून दुखले जाल्यार तेणे लागीं करपा जाय तांकां असा अशें दुखलेले आसा कोण आसूं शकता न्ही कोणा दामू खबर आसतलें ना पण ह्या दिसांनी अशें आयकता की तुमच्या तितूंतले आनीकूय जाण दुसरे प्रयत्न करता टिकेटी खातीर बाबडो आनी तिकेट कितें प्लेनाची तिकेट त्यो ती बसीची तिकेट ते पार्टी डिसायड करतले आतां 2 वर्सां माय इलेक्शन आहा मरे तेन्ना पळय आतां कितें जाता तें अल्टिमेटली हांव परतून सांगता लोक डिसायड करता आमदार करपाक आनी हांवें व्हडले व्हडले लिडर पळयल्ले आसा एक्स चीफ मिनिस्टर पळयल्ले आसा खूब लोकांक पळयल्ले आसा तिकेटी देऊन पडलेले आसा अल्टिमेटली लोक डिसायड करता कोणाक निवडून हाडपाचें ते आनी आमचो लोक संपर्काक आसा आनी जे लास्ट टायम कितें जालें ते इशू ते दुसरे आशिल्ले एकाच प्लॅटफॉर्मार तुमी एक फावटी दोगूय बराबर दिसता कोण तो कोण टिकेट एक्सपायरंट बी आसता हांव सगळे हांव म्हाजे वांगडा सगळे आसता हांव तशें काय ना ते